तो परत काडटा आनीक व्हडलो हाडटा. आनी आज अशी एक प्रपोजल आयला की येदो व्हडलो कसिनो आज पणजेन येवपाचो आसा. तो 112 मीटर लांब आनी 27 मीटर उंच. 112 मीटर लांब आनी 27 मीटर उंच म्हणजे पणजेन ज्यो बिल्डिंग्यो आसा ताज्या पेक्षा व्हडलो हो कॅसिनो वेसल आमच्या रिवर मांडोवीन आसतलो. सो खंय तरी सरकार पणजेकारांक आनी गोंयकारांक फटयता ह्या इशूचेर. आनी तो कसो म्हळ्यार आमकां पयलीं सांगलें की फक्त 6च लायसन्स आसा, आमी नवे लायसन्स दिवंक ना, नवे कॅसिनो येना म्हणटा. पूण दिस इज लायक सेईंग की बाबा एक मारुती 800 लायसन्स दिता की मारुती 800 काडटा, मागीर एक SUV हाडटा, SUV काडटा, मागीर आनीक व्हडली गाडी हाडटा आनी आतां बस हाडून हांगा दवरपाची एक तांची त्याच लायसन्साचेर मारुती 800च्या लायसन्साचेर एक बस चलोवपाचेर तांचो एक हो प्रयोग चल्ला. सो तुमी जाणा की जशें सांगलें कॅसिनो खातीर पणजेकारांनी खूब सोंसलां. पूण अशें तुमी पळयल्यार फाटले 12 ते 15 वर्सांनी जितले कॅसिनो तेन्ना आशिल्ले आनी जे आज आसा टोटल कॅपॅसिटी हॅज बीन ऑलमोस्ट 10 टायम्स जी ओरिजिनली आशिल्ली. सो द इफेक्ट एंड द नेगेटीव इम्पॅक्ट इज ऑल्सो 10 टायम्स. आनी हाजे नेगेटीव इम्पॅक्ट तुमी सगळे जाणाच, आमचे बाकीचे सुद्दां मेंबर आसा ते तुमकां सांगतले. आमकां पार्किंगाचो इशू जाता, गार्बेजाचो इशू जाता, क्रायम वाडला पणजेन. आमची म्हादय रिवर इज अफेक्टेड एंड इज पोल्युटेड एंड इज अंडर लॉट ऑफ स्ट्रेस. म्हणजे येदी व्हडली बिल्डींग तूं नदयेन भितर घालता आनी तुमी म्हणटा की आमी म्हादय वाचयता म्हणून. सो हाज्या खातीर मेनली आमी हांगा CCPक मेळपाक आयिल्ले. आनी तुमी जाणा की रेश मागोसाच्या विलेज पंचायतीन सुद्दां ह्या मुद्द्याचेर एक ग्रामसभा घेवन हो कॅसिनो जो थंय पार्क जावपाचो आशिल्लो तांणी तो ओपोज केलो. म्हणून आतां कॅप्टन ऑफ कोर्ट्सान हो पणजे सायडीक हाडला. सो आतां पणजेकार हाका ओपोज करता. आनी आमची इलेक्टेड बॉडी आसा ती CCP. सो वी हॅव कम हियर टू डिमांड अ स्पेशल मिटींग ऑफ द CCP. आनी मेयरान आमकां एश्युरन्स दिला की 12 तारखेक सकाळच्या 11 वरांचेर हांगा ही स्पेशल मिटींग जातली. म्हणजे तांची रेग्युलर मिटींग आसा पूण ह्या मिटींगेन हो मुद्दो ते दे वील टेक इट अप आनी आमकांय तांणी येवन आमचे विचार मांडपाक सांगले. आमी एक पॉयंट मेनली करूंक सोदता की आरपोरा कितें जालें सगळ्यांक म्हाका दिसता याद आसा. हें आमी विसरूंक जायना. 25 पीपल लॉस्ट देयर लायव्स बिकॉज ऑफ इलिगॅलिटीज परमिटेड बाय अ करप्ट गव्हर्मेंट. आनी जेन्ना कॅसिनोचे तुमी वेसल्स पळयता तातूंत हजारांनी लोक आसता, लिटरली हजारांनी लोक आसता. एका कॅसिनोन उजो लागलो जाल्यार तांणी खंय वचपाचें. म्हणजे तांचे कडेन दोनूच चॉयस आसतले. दे वील हॅव टू आयदर डाय बाय फायर ऑर डाय बाय ड्रावनींग. इज दीस द चॉयस वी वॉन्ट टू गीव द पीपल हू आर विजिटींग दीस प्लेसीस. सो हो एक व्हडलो पॉयंट आसा. फक्त आमी पणजेकाराच्या वतीनूच न्ही, इन जनरल ऑन अ ह्युमॅनिटेरियन स्टँड म्हाका दिसता हे कॅसिनोज आर जस्ट म्हळ्यार दे आर अ मास कॅज्युअलिटी डिझास्टर वेटिंग टू हॅपन. सो हे सगळे मुद्दे घेवन आमी आज हांगा CCPन आयिल्ले. आनी हांव मागता की मॅडम पॅट्रिशिया तुमचे कडेन. No, we were surprised that the mayor, when we brought this problem forward, he says, you know, the river doesn't come under us. It's only the land. But the disastrous effect of these casinos in the river is showing on the land. Whether it's parking, whether it is our roads being full, whether it is garbage, whether it is sewage, our health problems. But he feels that it's a river problem, it's not a land problem. I personally feel that the mayor is not interested in the citizens of Panjim. He's only looking at this problem being a river problem, and that is what shocks me. I thought we had a corporation that is concerned about the citizens, about the people of Panjim, but it doesn't seem so. So I was very disappointed with this meeting, to tell you very frankly. वाल्मिकी तुम्ही जो कझिनोचो जो इशू आसा तो ताचे कॉन्सिक्वेन्सीस आहा ते मल्टीप्रॉम.